आज म्हाका मिडियाचेर येवपाक नाका आसलें. आमचे एंडिंग इयर 2025 कवर जाता आनीक हांव चिंतालो आतां मातशें सवस्काय घेतलो म्हूण मिडिया चड म्हाका आनी नाका म्हूण. पूण हांव चिंत हे 2 दिसां पड कितें आवाज जालो कोर्तालीं कॉन्स्टिट्युएन्सींत आनी हो आवाज कोण केलो हो एकलो आपण लिडर म्हणटा सिमोइस ओलेसो सिमोइस आपण एक लिडर म्हणटा. तेजो न्हू एक मिडियाचेर एक बरो एक तमाशा व्हायरल जाला एंडिंग इयर ऑफ 2025 आनी थिंगा म्हाका दिश्टी पडलें की आख्खे वर्सांनी तेणें कितें केल्लो तो तमाशा देवान भायर उगवलो ओपन जालो आनी लोकांक आयडेंटिफाय करूंक मेळ्ळें हू इज ओलेसो सिमोइस. आमचो तेज्या बरोबर जो आमचो इश्ट म्हज्या इश्टाचो चेडो बाब पिटर डिसोजा तेका तो मारपाक गेलो. आतां कारण कितें बाब पिटर ते कोणा क्वेश्चन कोत्तालो तुगे मिडियाचेर चोयला ते भाशेन इन्व्हेंटरी हे ZP इलेक्शनाची सो ती कोणू घेताच पोस्टमॉर्टम हे कोताच कित्याक बोट तोडपडी कित्याक पळो न्हय. त्या बराबर हे इन्व्हेंटरीचेर हांव जाणा ते भाशेन फांड्साचो बी इन्व्हेंटरी चलता. कितलो फांड्स येयल्लो कितलो मोडलो कोणाको कितलो पावलो आनी कोणे कितले हायले हेजी इन्व्हेंटरी येतली म्हूण ओपन जातली म्हूण ओलेस सिमाची तकली गरम जाली आनी तो थिंगा उठलो इतले काँग्रेस मेंबरां उजीर आनी बाब पिटराक मारूं येयलो. हे तेणें दाखयलें बिहेवियर इज करेक्टर आनी ह्या मनशाक हो मनीस काँग्रेसा म्हणटा आपल्याक कॅन्डिडेट कर. एका कॅन्डिडेट जावपाचो सप्त आहा कॅन्डिडेट जावपाक कोर्तालीं कॉन्स्टिट्युएन्सींत कितले बरे बरे मनीस आहाय बरे सोशल वर्कर आहाय बरे देखणार आहाय बरे काम करपी आहाय आनी तेच भाशेन आमचो बाब आंतोन वास निवडून येता आनी लोक तेका असले मनशांक निवडाय नाटा. आनीक एका सिमोइसाक कळोन येयलें की आपण ZP काबार जाला. हांव खंयचे पार्टीचो मेंबर न्हू पूण काँग्रेसाची कोर्तालीं कॉन्स्टिट्युएन्सी 4000 वोट आहाय. ही 4000 वोट आज सिमोइसा लागून ओलेस सिमोइसा लागून काँग्रेस काबार जाला. आनी हे पार्टी लिडर हांव न्हू ते चोयतालो तेगे ऑफिस थिंगा ऑल लिडरां फोटो आहाय. ते फोटो म्हूण बरें जालें ते तर जीत आहले जाल्यार थिंगा तांकां लॉज आसली आनी हांव त्या लिडरांक सांगता तुमकां लॉज शेम तुमकां हें कितें जालें तें तुमी बाब पिटरान आज मिडियाचेर दाखयलो ताका कॉम्प्रोमायज करपाक गेल्ले 12 o'clock ताणें म्हाका फोन मारलो रातीचो वेर्ना पुलीस स्टेशनाचो की अशें जालां थिंगा कॉम्प्रोमायज करूंक सोदताय पुलीस स्टेशनाचेर. हांवें सांगलें भिनाका कितलो वगत जाल्यार हांव येता पूण हांव शाबासकी दितां. तेजो एकलो फ्रेंड थिंगा उलयतालो मिडियाचेर इज ए आय विटनेस तो म्हणटालो की आपण गाडी घेवन सकयल आहलोलो ते घेवन गेल्लो पूण जेन्ना ही केस्तांव तेका असल्ट करपाक लागलो आपण धांवोन थिंगा भितरसलो. तेज भाशेन आमचो बाब एलिस्टन यूथ तेणें तेका कॉल कोत्री तो थिंगा पुलीस स्टेशनाचेर पावलो. दीस ते 2 जाणांक हांव शाबासकी दिता कित्याक दीज आर द फ्रेंड्स कोण गोरचे आकांता पावताय ते फ्रेंड्स पूण थिंगा इतले काँग्रेसमॅन आसले तांकां तेंचे हांवें कांयच हें चोवूंक ना रेस्पॉन्सिबिलिटी हें कित्याक जालें. मागीर थिंगा शॅटर बी देंवयताय आनी थिंगा एक बायल मनीसाची फेस दिसताली शेम थिंग कोण आहलोले तांकां काँग्रेसा मनशांक ते बायल मनशां उजीर तुमी हे थिंगा तमाशा कोताय. पूण हो कॅरेक्टर कितें जालो आहा हो कॅरेक्टर ओलेस सिमोइसाक तेगे लायफांतून तो येयलो आहा बिकॉज त्याक ती शेम ना. दिस इज हिज कॅरेक्टर डिफेक्ट आनी तो कितें जाला हे पयर ZP इलेक्शनाक फेड्यूर जाला आनी तो आतां तकलेन फ्रस्ट्रेट जाला आनी हे फ्रस्ट्रेशनाचेर तेणें तें केलां आनी तेंय सांगूंक सोदता तेणें मुजेर एक कंप्लेन केल्लें
dated 30th July 2025 to SPDO, SDPO Murmugaon, stating that I am a reputed person and Rokesji has spoiled my name, making viral of my videos. हांव ताका विचारूंक सोदता बाबा हे कंप्लेनाचेर कितें इन्क्वायरी केली तुवें वो ते कंप्लेन तिंगा तशेंच दिलां आनी वॉट रेप्युटेशन यू गॉट यू हॅव अरे तुका रेप्युटेशन आहा तू कोणे इलेक्ट केला यू आर ए पंच यू आर ए सरपंच यू आर इलेक्टेड एनीबॉडी आनी तुगे रेप्युटेशन हांव त्या वाचतालो एप्लिकेशन आनी हांव चोयतालो तेजे म्हण आय एम रेप्युटेड पर्सन तू केसो रेप्युटेशन आहा रे तुजें रेप्युटेशन व्हायरल जात मरे आनी जेन्ना म्हाका पुलीस फोनाचेर सांगताले की अशें एप्लिकेशन म्हाका धाडय मरे म्हळें नोटीस आय कम एंड आय गिव द स्टेटमेंट ना रे म्हणपा लागले ते आमी क्लोज केले पूण हेका हांव सांगूंक सोदता तूं जिवितांत कांय जावपा शकना पूण तूं आतां हे न्यू इयर ओल्ड इयर आमचे इयर काबार जाता 2025 एक निचो पळय आपण आय चेंज माय लायफ आय चेंज माय एटिट्यूड आनी 2026 हे न्यू इयर येता ताका एक बरो मनीस जावन दाखय तुम्ही काँग्रेसान आसलेले न्ही एक टाइम हांव काँग्रेसान आसलो हांव ब्लॉक प्रेसिडेंट आसलो पवीन सालदाना इज वॉज अ प्रेसिडेंट आमच्या टायमार सर्गेस्त शांताराम तो मेलो बाडो तांकडे आमी कशे युनायटेड लोकांचो मोग आनी कितें तेच पासून हांव सांगता ही वोटां 4000 वोट आमकोडे बँक डेपोजीट अशें आमकां आसली पूण आज ती गेली काँग्रेसा हे लिडर जाले जेन्ना ते सगळे जोकर्स ते जोकर येयले आनी तांकां नॉमिनेट केले दे आर नॉट इलेक्टेड सो हांव सांगपाक सोदतां काँग्रेस तर आज काबार जाता ह्या मनशा लागून आनी तेंचे त्या ऑप्शन्स जे फोटो मारले हे लिडरांचे लॉ शेम त्या लिडरां उजी तुमी हे कोताय चौकटाय दिस इज द वे तुमी दाखयले एटिट्यूड हांव जाणा हो कित तो मनीस आनी दुसऱ्यांचेर न्हू कॉमेंट्स काडपी फेक आयडी करपी फेक आयडीन लोकांचे कॉमेंट्स घालपी आपल्याचेर बरोवपी म्हणजे आपल्या इलेक्ट कोराय आपल्या तिकेट दियाय असो कॉमेंट्स घालपी मनीस हे सगळे डिटेल्स न्हू आमकां चार्ट आहा ओपन करूं जाय आमी कोतले आनी ताका बाब आमचो एलिस्टन तेणे न्हू दाखयलां सोबे माजर तेगे एटिट्यूड हांव त्या सांगो वचना कित्याक आंकवार भुरगो तो फाल्यां काजार जाता जायन दी ताका लायफ आहा ताका हो एसल्ट बरो न्हू आमच्या युथां बरो युथां आमी कितें शिकयताय हें पयलें जायनासलें आतां जाता आनी असलो लिडर एसल्ट कोता थिंगा बसोन तूं उठोन येता आनी ताका मारता तेजे फापराव मारता आनी भायर उडयता तो कोण रे बाबा तो आमचो गांवचो एक यूथ मरे तो तेजे रेप्युटेशन कितें रे तेजो पाय 2 पार्टी MLA डिप्युटी स्पीकर क्वॉलिफायड फॅमिलींतल्यान तो येयलो आहा तूं खंयचो रे नेरूलसोन हिंगेला मरे तुजें कितें कांयच आमकां खबर ना तूं कोण आनी तूं कोणालो आनी कितें तो तूं येवन आमची कोर्ताली कॉन्स्टिट्युएन्सी पाड गायला मरे आनी तूं येयलो कॉम्प्रोमायज करपाक ताका शेक हँड दिवपाक वेर्ना पुलीस स्टेशनाचेर आमी थिंगा चोयताले कसलो तमाशा जात काय म्हूण आनी हेजेर तरी कितें कारवार जायना विथ द लॉ डिपार्टमेंट आमी प्रायवेटली क्रिमिनल केस फायल करपाक रेडी आहाय एक्शन जाय कित्याक हो यूथ हेजेर एक पूण असल्यो केस न्हय तो झगडला कोर्ताली कॉन्स्टिट्युएन्सी लागून आपल्या कोण कितें जाता तो मुखार चल्ला पूण आज हांव ताका सांगूंक सोदता बाबा पिटर तुजे बराबर एक दिसाक जायते जाण उबे आसले पूण काल तुजे बराबर कोण न्हय फकत ते दोग जाण एक फ्रेंड तुगेलो तो वास्कोचो ताका हांव सेल्यूट कोता आनी एक आमचो यूथ बॉब एलिस्टन हेंकां म्हणटाय आकांता पावताय हे पार्टीचे म्हण ते फकण आनीक तूं ताका तें ऑफिस क्लोज करपाक फाटीको माग बिकॉज इट इज इन जुवारी ही दादागिरी जातल्यो आनी तुजें नांव पेडत जातलें बिकॉज यू आर द प्रेसिडेंट यू गॉट ए फूल रायट ही इज नो बॉडी ही इज अ वोटर ही इज अ मेंबर ऑफ काँग्रेस
सो ते कसले अधिकार ना. तूं ताबडतोब तुगे पार्टी सांग यू क्लोज दॅट ऑफिस इमिजिएटली, सील कोराय ते. कित्याक हेज मुखार थिंगा कोणी फायल आसतल्यो, थिंगा आनी कितें आसतलें, आनी कितें कॉरेस्पॉन्डन्स आसतलें, हो सगळें काबार करतलो. हांव तेका सजेशन सांगूंक सोदतां. सो मनशा हांव मुगेल्या जिवितांत न्हू हांव जायते चिंततां. तुका देवान कितें दिलां तितलें मेळटा, हाय मेळना. सो म्हज्या बाराबरचे जायते व्हडले जाले बिझनेसांत आनी खूंय कितें जालें. सो हांव आहा ते लेवलाचेर आहा. डेली ब्रेड म्हाका देव दिता. हांव सदां म्हणटा आय डोंट हॅव ए मसल पॉवर, आय डोंट हॅव ए मनी पॉवर, बट गॉड गेव मी द ब्रेन पॉवर. आनी त्या पासत हांव तुमचे मुगेले मिडियाचेर येता. नाजाल्यार म्हाका तो ब्रेन पॉवर नासलो सो म्हाका तुमकां आज उलोवपाक शकनासलो. सो तेका लागून हांव तेका सांगूंक सोदतां कितें जालें तें विसर. न्यू इयर जे 2026 जे येता तेजेर एक निचोव कर. आय चेंज माय एटिट्यूड. There is a character defect. मनशाक न्हू you have to identify what is my character defect. हांवें तुका सांगलां I was having a character defect of drinking. म्हाका सोऱ्याचो हें आसलो, वीस आसलो. So I identify. Now around 40 years I am sober. मनशान न्हू आपल्याचो कॅरेक्टर डिफेक्ट आयडेंटिफाय करपाचो. मोकोडे आज सिनियर मनीस आहाय व्हडले आय टेक देर एडवायस हाव टू लिव. आतां हांव मागोतां देवान ह्या वर्साक आमी जाता ते भाशेन जियेले आनी येता ते वर्स देवान सोंसणीकायेचें पिसफूल आमकां दिल्या पुरो. आनी असले मनीस आहाय तांकां कॅरेक्टर तेंचो चेंज जावपाक देवान तांकां कुरपा दिल्या पुरो. टू आयडेंटिफाय. कित्याक तो प्रत्येक आमचे MLAचे देखून जायते तेणे हें काडले. तो काराप, तो शेतां हें घेता, पयशे घेता आनी कितें करता तेज्या एवरी तेगे मिडियाचेर हांवें ताका रिप्लाय दिला. आनी हांव हातून सांगता तुमकां जर कोणा कडेन काँग्रेसमॅना कडेन डिबेट घेवपाक जाता आय एम रेडी. आनी